कित्याक आयच्या दिसाक आज आमी 79 वर्सां इंडिपेंडन्स कंप्लीट करता सुरवात केली. आनीक म्हाका फकत लोकांक आमच्या सिटीजन्सांक, इंडियन सिटीजनाक एक मॅसेज पावोवपाक जाय. आमी 79 वर्सां आमी आतां इंडिपेंडन्साक आहा. आमकां सिटीजन्सांक एक सेफ्टी आसपाक जाय. आमच्या सिटीजन्सांक एक वेळ आसलो आमी दुसऱ्या देशाच्या लोकांक आमी आमकां भंय आसताली, पूण आमकां रिसंटली अशें दिसून येयलां आमच्या देशानूच आमकां भंय लागता. आनी त्या पासत आयज हो एक मॅसेज म्हाका गोंयभर पावोवपाक जाय, सेफ्टी ऑफ our citizens. आनी त्या पासत हांवें एक प्लॅन केलेलो आहा सेफ्टी आमच्या गोंया खातीर, गोंयाच्या लोकां खातीर, आनी चड करून जे कोस्टल भाग आहा थंयसर सेफ्टी दिवपाक सिटीजन्सांक हांव CCTV camera करता. तशेंच एड्युकेशन बाबतीन म्हाका तांकां हें दिवपाक जाय, स्मार्ट बोर्ड दिवपाक जाय स्कुलांनी. आनीक एम्प्लॉयमेंट मोस्ट इम्पॉर्टंट, एम्प्लॉयमेंट टुडे. आतां कितें जाता, सगळें तुमी पयलां आसतलें, दर एक गोंयकार पासपोर्टी करता भायर वयता, पासपोर्टी करता भायर वयता. आमकांय खबर आहा सरकारान सगळीं गोश्टी ह्यो लोकांक जॉब दिवपाक जायना. आनी जॉबां कसलीं आसता सरकारा भितर, जाल्यार ती 2-3 खातीं आहा, ती जावं इलेक्ट्रिसिटी, PWD, water department, हितूनच तुका एक इंजिनियर बरें अशें जॉबां दिवपाक शक्य आहा, डिपेंड ऑन एड्युकेशन तुमचें आनी क्वॉलिफिकेशनाक. पूण बारीक समाजाक लोकांक काम दिवपाक सगल्यांक जायना, आनी दिवपाक मेवता पासून जाल्यार LDC, UDC तसलीं कामां. सो सगळे लोक असलीं कामां करिना. वेगळ्या वेगळ्या शिकलेले लोक आहा, वेगळ्या वेगळ्या पोजिशन घेवपाचे. पूण आमचे कडेन एक सरकारान एक तर एक बरो निर्णय घेत आमी ते 2027 करतले. एक सरकारान तर निर्णय घेत बाबा एक बेजीक एक वेजीस करपाक लोकांक, आमच्या सिटीजनाक, तेन्ना आमचे लोक हांगासर काम करूं शकता. आयज आमचे कडेन बारीक काम करता जाल्यार आमचे कडेन गोंयकार काम करूंक ना. आमी दुसऱ्या झारखंड, ओरिसाच्या थंयसरल्या थंयसरल्या काम करता हांगासर येवन, आनी 6 वरां काम करता आनी 800 रुपये दिसाक घेवन वयता. आतां हे तर लेबरर येवन 800 रुपये घेवन वयता दिसाच्या कंतान. आमच्या गोंयकारांक तरी दिसाक 800 रुपये वेगीच तर सेट करी तूं, आमचे गोंयकार हांगासर पोट भरतले तेंच्या फॅमिलीक सांगतात. सो इम्पॉर्टंट कितें आहा, इम्पॉर्टंट ह्या प्रायवेट सेक्टरान पासून हेका तर गोंयकारांक तर जॉब दितलो जाल्यार एक वेजीस चेंज जावपाक जाय. गोंयकारान हांगासर रावन तेंच्या फॅमिली सांगाताक रावन पोट भरपाक. हे म्हजे हे 2027 आमी पळयतले कशें जाता तें. आमी सरकारान आसतले, आमी आसतले, आनी ह्यो सगळ्यो गोश्ट्यो आमी करून घेतले. पूण आयच्या दिसाक आयच्या दिसा हें गरजेचें आहा, दर एक आमच्या आमच्या देशाचे नागरीक आहा तांकां सेफ्टी जाय, ही सेफ्टी पयली. आनी त्या पासत हांवें डिसिजन घेतलां ह्या भागांनी ह्या CCTV camera बसोवपाक आमच्या गोंयकारांक, ह्या गोंयचे नागरीक, इंडियेचे नागरीक आमी सुटयेन येता, हॉलिडेन येता, ताका बरी सेफ्टी दिवपाक. तुवें सेफ्टीचे बद्दल उलयलें, कित्याक मोस्ट प्रोबेबली आमी पळयता कोस्टल बेल्टाक भरपूर चोरयो बिरयो जाता. जाणटे लोक जे घरान आसता ते सेफ, ते सेफ ना. जाल्यार home minister doctor Pramod Sawant आसा, ताका कितें सांगूंक सोदता तूं? पळय, आमी हें खातें मुख्यमंत्री कडल्यान आहा, ताका खबर आहा, आनी डायरेक्टीव वयता आसतलें. आमी दर गोश्ट एक मुख्यमंत्रीक, होम मिनिस्टर ताका सांगपाची गरज ना. हें काम पुलिसाचें. आयज थोड्यो गोश्ट्यो कांयशे कांयशे हांव म्हणटा कांयशे तुमी पयले आसतले एक्टिविस्ट, आयज थोडो सरकाराचेर उलयता, मंत्र्यांचेर उलयता. सरकार म्हणटा ते सरकार म्हणटा ते आमी, तूं आनी हांव, आमी वत मारून ताका निवडून काडल्या. तेंचे जे जबाबदारी आहा थंयसर आहा. तुमी कशें कशें डिपार्टमेंट चलोवपाचो जाय तो हेड्स, पुलीस हेड्स आहा तेणी. पूण आयज कितें जाता, ते थोडेशे एक्टिविस्ट बोबाड मारीत रावता, बोबाड मारीत रावता. तुमी पळयला आसतलें कोणाक बोबाड मारता, सरकाराक. पूण गव्हर्मेंट ऑफिसर जे पुलीस आहा ताका कोण बोबा मारिना, तांकां कोणें फ्री हँड दिवंक ना चोरयो करूंक लाया म्हणून, तुमी इलिगल धंदे आहा ते चलया म्हणून तांकां कोणें सांगना, हे तांकां एटॅक करिना. पूण म्हाका अशें दिसता थोडे जाण आहा, थोडे जाण एक्टिविस्ट आहा, हे पुलिसी कडेन फितूर आहा, पुलिसी कडेन. आनी पुलिसीक फितूर आसतना कितें जाता, नांव पिड्ड्यार जाता आसतना सरकाराचें जावप, कोण मंत्र्यांचें जावप. आमी मंत्री जावन पयला आमकांय तशेंच एटॅक करताले आमी सरकार आसतना. पूण म्हाजो एक खातो आहा, आमी एक एकले हेड ऑफ the department आसता, तांकां कोण त्रास करिना. ते पळय आयज गोंयांत तर सुसेग साय रावतलो, सुस्त रावतलो गोंयांत, तर एकूच डिपार्टमेंट तो पुलीस डिपार्टमेंटान, तो जो डिपार्टमेंट सगळे डिपार्टमेंटाक लागता. जाग्यार घालतलो जाल्यार हो डिपार्टमेंट सगळे डिपार्टमेंटाक लागता. पूण म्हणल्यार जाग्यार ना दिसता तुका हो डिपार्टमेंट? हो डिपार्टमेंटाचेर उलयता म्हणून हेड ऑफ the police उलयता, हेड ऑफ the police आहा ते जाग्यार ना, आनी ते जाग्यार ना देखून ह्यो सगळ्यो गोश्टी घडटा. हांव सरकाराचेर उलयना, हांव मुख्यमंत्र्याचेर उलयना, ताजो कसलो गुन्यांव ना. तेंचे इन्स्ट्रक्शन आसता, हे तेंचो कितें लॉ भितर आहा ते त्या फ्रेमीन आसता, ते फॉलो करपाचे. हे आमी एक टायमाक गोंयचें सरकार आहा ते आमी सरकार आशिल्ले, आमी लॉ मेकर आशिल्ले. आतां लॉ मेकर आशिल्ल्या कारणाक लॉ कोणें सांबाळपाक जाय, हे पुलिसांनी सांबाळपाक जाय. ते सगल्यो गोश्टी थंयसर आहा. पूण आयज चोरयो जाता, कोण मर्डर जाता, कोण रेप जाता, तिका कोणें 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 दोडो दवरपाचो गरज आहा? पुलिसांनी. आयज तर तूं म्हाका सांग, एक एक एनजीओ जावं एक कोण कोण एक्टिविस्ट आहा, एक्टिविस्ट आहा, लोकांक त्रास करता, आपल्या सत्याचे जिये जिये तेंचेर खंय कितें केसी आसता, केसी आसल्या कारणान तेंचेर कोण एक्शन कारवाई जायना. थोडे आसा पुलीस ऑफिसर भिवन रावता, आनी भिवन रावले म्हणटच तेंचेर चवकशी जायना म्हणटच ते सुशेगाद विडियोचेर विडियो काडटा, विडियोचेर विडियो काडटा आनी व्हायरल करता. हेंचो काम कितें, तुमचें तुमचें काम कितें आहा एक्टिविस्ट करपा, एक्टिविस्ट म्हणून तुमचे पयले घराब्याक पळयात तुमी कशें चलयता तें. म्हाका खबर आहा थंय कांयशे एक्टिविस्ट आहा, ते एक्टिविस्टाच्या नांवान एक्टिविजम म्हणून लोकांक लुट्टा. आनी म्हाका दिसता हे लोकांक लुट्टा लुट्टाना हेंचें कितें जाल्यार हे पुलीस ऑफिसराकूय पावता. आनी हांव जाणा पुलीस ऑफिसर भितर आहा, हांवें थोडे एक्टिविस्टाची नांवां दिलेली आहा आनी पुलिसांचीय नांवां दिलो आहा. आनी पुलिसाची नांवां दिलेले कारण हांवें कंप्लेन करतना एक पुलीस स्टेशन म्हूण कंप्लेन करूंक ना. हांवें हो मुद्दो आहा तो आयजीपीक पावयला, क्रायमाक पावयला, ह्युमन कमिशनाक पावयला, मुख्यमंत्रीक पावयला, एसपी सावथाक पावयला. बाबा हे एक्टिविस्ट आहा तेंचे तुमी नदर धरा, ते कशें करता, ते कशे लोकांक ब्लॅकमेल करता, कशे लोकांक टॉर्चर करता, कशे पयशे ते लोकांचे काडटा. हांवें स्टेटमेंटूच दिवंक ना, हांवें रिटर्न दिला आनी एविडन्स दिलेले आहा. सो कितें त्या नंतर कितें जाता, हेंचेर तर चवकशी जायना, ते फ्री भोवंक लागता. आनी त्या फ्री भोंवले म्हणटच विडियो काडीत सरकाराचेर उलोवप, सरकाराचेर उलोवप, मंत्र्यांचेर उलोवप. पूण ह्या पुलीस खात्याचेर पुलीस हेड ऑफ the पुलिसाचेर कोण उलयना, कित्याक ह्या फितूर आसता. त्या पासत आयज आमी तर ही सेफ्टी आमच्या गोंयकारांक आमी सिक्युरिटी आनी सेफ्टी दीत जाल्यार सगळ्यांची नदर उरतली, लोकांकूय भंय लागतली. ह्यो सगल्यो गोश्ट्यो चोरयो, रेप केस्यो, मर्डर जाता ते जावपाक पावचे ना. त्या पासत आमी चिंतला आयच्या दिसाक हांव पुलीस डिपार्टमेंटाक घेवन बसतलो आनी ह्या कोस्टल बेल्टाक जावं ते आमचे काबोली सांकवाळ पासून ह्या कोस्टल बेल्टाक सगळी सिक्युरिटी हांव दिता. सीसीटीव्ही कॅमेरा घालून सगळ्या एका गांवांत एटलिस्ट तेजेर कोण नोटोरियस कोण भोंवता, कोण येता, चोरयो जाता, मर्डर जाता, रेप जाता, ते तरी कोण येयला गांवान भायर सरला ते सगळे तरी दिसतले, धरूंक ट्रॅक तरी करूंक मेळटले, लोक भियोन तरी रावतलो. हे चोरयो करता ते नोटोरियस आहा ते तरी बंद जातले. आनी आमच्या गोंयकारांक ह्या मतदारसंघाचे ह्या कोस्टल बेल्टच्या लोकांक सुस्परी न्हिदोंक मेळटले. सेकंड विशय घेतलो म्हणल्यार तुवें एज्युकेशना भितर, एज्युकेशना भितर तुवें स्मार्ट पॅनल दिता म्हणून सांगलें. आमचे गोंयकार तेन्ना आमचे शिकता, बरे भाशेन शिकता, जाल्यार तांकां मॉडल एज्युकेशन मेळपाची गरज आसा अशें दिसलें तुका? म्हाका दिसता हें आमी फुडें सरपाची गरज आहा आनी ह्यो सगल्यो गोश्टी तांकां दिवपाची गरज आहा. हांव जाणा हांवें सुमार 1998 99 हांवें ह्या सबंद आमच्या ह्या कोस्टल बेल्टाक सगल्या इस्कॉलान त्या टायमार हांवें एक सेपरेट रूम करून कंप्युटर दिलेले त्या टायमाक आनी it was necessary. Initially stage was that हे सगळी गोश्टी जाय पडटाल्यो शिकपाक भुरग्यांक. त्या टायमार दिलेली म्हाज्या हातल्यान आनीकूय कोणें दिले आसलेले, but I am the one who started. So education improve करपाची इम्प्रूव करपाची गरज. आनी थोडे पळयला तुमी आसतले गोंयचे भुरगीं आयज दुसऱ्या दुसऱ्या देशांनी वयता, दुसऱ्या दुसऱ्या स्टेटांनी वयता. बरें दुसऱ्या स्टेटांनी आमच्या देशा भितर दुसऱ्या स्टेटान बरें एड्युकेशन चलता, म्हजीं भुरगीं भायर शिकता. सो आमकां तर आमी गोंयांत तरी शिकपाक दिवपाक जाताले, ही सगळी शिक्षा दिवपाक जाता आमच्या भुरग्यांक. ना सुविधा म्हणटच आमच्या भुरग्यांक आमी भायर धाडचें पडटा आनी त्या कारणाक आमी भायर धाडलेली आसा. आमचे भुरगीं इतली शिकता, बरे इंजिनियर जाता, बरे आनी सिवील इंजिनियर म्हणून मॅकॅनिकल इंजिनियर, एमटेक बिमटेक व्हडले व्हडले शिक्षण घेता सॉफ्टवेअरान, पण तांकां तेन्ना गोंयांत रावता तांकां एम्प्लॉयमेंट मेळना आनी ते मेळना म्हणून ते पासपोर्टी काडटा आनी फॉरेनाक चल्ले. तुका सांगलां हें सगल्यांक गोंय सरकारी नोकरी दिवपाक शक्य ना. हांवें तुका चार एक डिपार्टमेंट सांगलें, एक electricity department, WRD department, PW department, ही थोडी ती ती आहा. हे तुवें सांगलें ते इंजिनियर सगळें दिवपाक ह्या खात्यान दिवपाक जाता. बाकी खात्यांनी कसलें काम आसता, कोण एकावंटंट आसता, कोण LDC आसता, UDC आसता, हेज्या भायर आनी कसलीं कामां कांय ना, कसलीं कामां ना. कोण पिवन आसता, कोण ड्रायव्हर आसता सरकारी नोकरी म्हणून. बाकीच्यो ज्यो बऱ्यो बऱ्यो नोकऱ्यो आहा, बरे बरे ऑफिसांनी काम करपाक त्या प्रायवेट फर्मांनी आहा. आनी त्या पासून कितें गरज आहा, ही वेजीस सेट करपाची, सरकारान वेजीस सेट करपाची गरज आहा. जे गोंयकारांक ह्यो नोकऱ्यो मेळटल्यो, गोंया रावन भायल्या देशान शिकोन येवन तुका नोकरी घेतलो, आपल्या गोंया म्हणून आपण काम करतलो म्हणून ह्यो वेजीस पयलीं जाग्यार घालपाक जाय. तेन्ना दर एक गोंयकार आमच्या गोंया रावन काम करूंक शकता, पोट भरूंक शकता, आवय बापायचे शिक्षण रावंक शकता. बिजनस पळयत जाल्यार सेल्फ बिजनस ऑपॉर्च्युनिटी आमच्या गोंया सरकारा कडल्यान तितली मेळना भुरग्यांक वयर सरपा खातीर. आपलो स्वताचो धंदो करतलो जाल्यार तेजे खातीर कितें म्हणटा तूं? ना पळय, सत्याचो धंदो करतलो एक एक फिल्डाचेर वयतलो, एक एकल्याक आपल्या कडेन आसूंक जाय तशें. पूण आमकां आमची धाकलीची स्टेट जे ज्या मनशा कडेन आपल्याक कितें करूंक जाय, एक इस्टॅब्लिशमेंट ताका सेटअप करपाक जावो जाल्यार हो मनीस हो कोण करपाक सोदता तो परफेक्ट पयलो आसपाक जावो मनान, बाबा आपूण हें करतलो, आपूण जाणा हें म्हाज्यान करपाक येता. तेन्ना गव्हर्मेंटान कितें जाय ते प्रायवेट सेक्टरूय आहा तुका फंड करपाक. जरी तर म्हाका तर एक बेनिफीट मेळटा, तुज्या सारकें एक मनीस येवलो आनी सांगलें बाबा आपूण परफेक्ट आहा हितून हें करपाक, आपल्याक फायनान्शियल सपोर्ट दिवपाक, आमी फायनान्शियल सपोर्ट दिवपाक शक्य आहा. सरकारान थोडो तो दिवपाक शकता, फायनान्शियल सपोर्ट करूं शकता. कोण करपाक येयलो हरें आमकांय कितें बाबा गोंयांत बरो भुरगो कितें करूंक सोदता, बरी गोश्ट करूंक सोदता गोंयकारां पासत, आमच्या सदांच आमच्यांनी सगळे ह्यो गोश्ट्यो सॉर्ट आवट करपाक जाय, तसलें कांय ना.